प्राचीत काळाचे आपोवणे ह्या अंक्याक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो स्वागत। आज आमकां जेजूचो अपरिमीत मोग अनुभव करूंक आपोवणे आसा। कोण जीव दीत एका पातक्या खातीर? कोण जीव दीत एका विश्वासघातक्या खातीर? कोण जीव दीत एक अविश्वासी मनशा खातीर? संवसारी मनीस हें करिना, पूण जेजून म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर हें केल्लें आसा। म्हजी शिक्षा ताणें आपणाचेर घेतिल्ली आसा। म्हज्या पातकांचो भार ताणें व्हावयल्लो आसा। म्हाका फावो जावचें तें नालिसायेचें मरण तो म्हजे खातीर मेलो आसा। एका बऱ्या मनशा खातीर कोणी जीव दिवंक शकत, पूण म्हजे खातीर एका पातक्या खातीर जेजून जीव दिलो आसा। आज तो जेजूचो अपरिमीत मोग आमी आमच्या करण्यांनी संवसारांत परगटया।